फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? सोजमोता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हूण. आज हांव तुमकां दाखयता रेसिपी मुगेली आडमास, बीफ आडमास. ओके, सो हे हा 600 ग्रॅम. हांवें तें बरें करून धुयलां आनी आतां हांव तेका लायतलें मीठ लायन दवरता. आतां हेचें मीठ घेयलां, येदेशें मीठ घातलें. तुमगे चोय हें मिठा मातशें हांव मातशें मीठ उणी घालता. मीठ लायन करपाचें, मिक्स करपाचें. आनी आतां हांव तुमकां दाखयता तेजो मसालो. हांव मसालो कितको घालता म्हळ्यार हें न्हू मिन्स एशें कोन्न ड्राय जातोलें आं. रोस्ट मास कितको जाता ते भाशेन. ओके, दाखयता. सो आतां हांव मुगेलो मसालो तेका 4 कांदे घेयले, 2 टोमाट घेयले आनी 2 ग्रीन चिली घेयले आनी 4 घेयले हांवें रेड चिली आनी हांवें घेयला लसूण घेयल्या. लसूण 1 बोय घेयले आखी मोटेली आनी कालापूर घेयले आनी येदोसो तिखी घेयला आनी पेपर, मिरयां, काली मिरी आनी 10 ग्राम्स अशें हांवें आलें घेयला. सो आतां हांव कितें करता तें हांटू आलें आनी हें सगलो मसालो आहा न्हू तो हांव मिक्सरान घालून हाडटलें. फकत ग्रीन चिली घालपाना आनी रेड चिलीज घालपाना. हें सगलें वाडटलें आनी हांव तितून जीर घातलें आनी हळदी पावडर घातलें. मिक्सरान घातलें, हितून घालपाना. सो आतां हांव मिक्सर घेता, मिक्सरान घालता आलें, लसूण आनी तिखी, कालापुरा आनी मिरयां कोण ही हांव सगळें घातलें आनी येदो घातलें हळदी पावडर आनी येदें जीर घाता. येदें घातो जिरें आनी हें हांव न्हू सगलें आख्खें ग्रायंड कोता मसालो आनी हो ग्रायंड करून हांव तुमकां दाखयता. सो आतां हें मांस काण कुकरान घायलां आनी हांव एक लिंबू घाता त्या मांसाक. कित्या इनाग्र हांव घायना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी इनाग्र घालपा जाता. हांव लिंबू घाता, 1 लिंबू घायला आख्खो फूल आनी आमचो मुगेलो मसालो जाला रेडी. आतां हांव तो काडटा, हितून घालता. जो मसालो हांवें सगलो हितून घायलो आतां हांव तें मिक्स करता मातशें करून आनी तें मिक्स जालें म्हणटकच हें चोय पियाव टोमाट आनी सुके मिरसांग न्हू बेश्टे हांवें अशें करून पिसोडले आनी बेश्टे हें चिल्ले बेश्टे ग्रीन आहाय ते सगलें हितून घालपाचें. आनी हांवें न्हू हेंचो मिक्सरान न्हू येदेशें उदक घायलां आनी तो मसालो काडपाक आनी तितून येदेशें उदक घातलें. उदक घायना तितून आनी हें न्हू मिक्स करता अशें करून सगलें आख्खें मिक्स करता. आनी हांव न्हू हें न्हू आतां कुकर बंद करता आनी धांकून हांव स्लो गॅसीचेर दवरता. फकत गॅस स्लो करपाची, कळ्ळें? स्लो गॅसीचेरूच करपा तें. तेंचें आतां हांवें सगळें कुकरान घायलां. आतां हांव कुकर हो धांकतलें आनी हांव गॅसीचेर दवरतलें. आनी न्हू हांवें हितून तेल बी कांय घायलो ना. आमी न्हू केन्ना बीफ हाडूं वयताय तेदो न्हू केन्ना न्हू तेंकां हें आसता फॅट आसता तें थोडेशें मागपा जाय. कित्याक तें हितून पडलें जाल्यार न्हू मातसा टेस्ट येता. ओके, सो आतां हांव बंद करता. मुगेलें आतां जालें. कुकरान हांवें सगळी स्टीम बी सोडली. आतां कुकर ओपन करून चोयता कितें जालें तें. चोय हें न्हू अशें करून जाता सारकें. स्लो गॅसीचेर दवरलें न्हू मांस हाड न्हू बरें हें जाताय, सॉफ्ट जाता आनी मांसूय बरें सॉफ्ट जाता. चोय आनी न्हू हांवें चोय तेल पासून घालूं ना. चोय कितू वोस सुटोल ती. चोय आडमासा न्हू केन्ना तेल घायना कांय. तेल आनी मागीर तें वोस म्हळ्यार तें सुबेज जाता. आनी न्हू स्लो गॅसीचेर दवरें हें मांस फकत स्लो गॅसीचेर दवरून करता. आनी हांव न्हू लास्टान न्हू कोथमीर घालता. येदीशी कोथमीर घालता आनी न्हू येदीशी न्हू 1/2 स्पून इश न्हू हांव न्हू हें शुगर उडयतलें येदेशें. ओके, टेस्टा लागून.
टेस्ट मातशें डिफरंट जाता शुगर घायल्यार. आनी हांव न्हू अशें करून चाळ मारतलें आनी आतां जालें रेडी. आनी तुम न्हू मिठा बी चोय आं चॅक कोरें. मीठ समज ना न्हू मीठ तुम घालें मागीर टेस्ट कोरें आनी मीठ थोडेंशें घाताय. नाजाल्यार एक वेजिटेबल मॅगी पासून उडोवपा जाता. ओके सो फ्रेंड्स मुगेलें आतां आडमास ड्राय आडमास रेडी जालें. तें तुमच्यान पावांका खावपा जाता, शीता कडेन खावपा जाता आनी बेश्टेंय खावपा जाता. सो आमगे समज तुमकां रेसिपी समज लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें आमगे चॅनल. बाय.